बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमुगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 11 तारीख, संध्याकाळचो 23वा हप्तो, दीस बुधवार. भाग्यवंत मारिया लोपेस दे रिवास एक कर्मेलीत माद्र हिसो उडास आम्ही काडटा. तर आता आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आमी कंसोवया, वाचया, आयकोवया आणि नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 6 वळी 20 आणि 6 पर्यंत. त्यावेळी आपल्या शिसांचेर आपले डोळे उबारून तो म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, देवाचे राज्य तुमचे. तुम्ही आता भुकेल्ली कितली भागी, तुम्ही दादोशी जातेल्यात. तुम्ही आता रडतेली कितली भागी, तुम्ही हसतेल्यात. मनुष्यपुताचे शीस जाल्ले पसोतू मनीस तुमका द्वेषितीत जाल्यार, तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमका केंडून तुमचे नावच खोटे म्हणून तुमका तिरस्कार करतीत जाल्यार तुम्ही कितली भागी. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गाराजान यथेष्ट प्रतिफळ तुमका तयार आसा. तांच्या पूर्वजांनी प्रवाद्यांक हेच परीस लयले, पण हाय तुमका ग्रेस्तांक, कित्याक तुम्ही आतांच दादोशी जाल्यात. हाय तुमका जेवण खाऊन तृप्ती जाल्ल्यांक, तुम्ही भुकेतेल्यांक. हाय तुमका आता हसतेल्यांक, तुम्ही दुखेस्त जाऊन रुदान करतेल्यांक. हाय तुमका लोकातावन शिफारस घेतिल्ल्यांक, तांच्या पूर्वजांनी फुटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच पुगारल्ले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भवनो निबडिनो, आयच्या वांजलांत आम्ही 8 भागी विशयंत ऐकल. हो वांजेल आम्ही वाचुल्लो लुकान बरयल्लो. थंयसर मातेवाचो वांजेली आसा आणि थंयसर दोंगरा वयल्या प्रसंगांत जेजू 8 भागी दिता. दुर्बळी तुम्ही भागी, रडतेले तुम्ही भागी, अशें जेजू थंयसर म्हणटा 8 भागी. पूण हांगा लुकाच्या वांजेलान कितें म्हळ्यार 4 भागी पॉझिटिव्ह, सकारात्मक. पळय, तो म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, तुम्ही आता भुकेल्ली कितली भागी, तुम्ही आता रडतेली कितली भागी, तुमका लोक तिरस्कार करतील जाल्यार तुम्ही कितली भागी. पळया, 8 भागी, 4 भागी. उपरांत 4 कर्सस म्हणतात, एका रितीन शिराप म्हणून. कितें म्हणालो तो पळया आयच्या वाचपाच्या आखरेक, हाय तुमका ग्रेस्तांक, हाय तुमका जेवण खाऊन तृप्ती आसल्ल्यांक, हाय तुमका आता हसतेल्यांक, हाय तुमका लोकातावन शिफारस घेतेल्यांक. सो 4 भागी पॉझिटिव्ह, 4 भागी नेगेटिव्ह. पूण मातेवाच्या वांजेलांत 8 भागी पॉझिटिव्ह आसात. इंग्लिशांत ब्लेसिंग्स आणि ओस म्हणतात. बेसांव आणि शिराप, 4 बेसांवाचे, 4 शिरापाचे. असो आमचो विषय वा नियाळ त्या विशयीचेर न्ही, पूण ती एक तुमका जाणवाय हांवें जराल रितीन दिल्ली. आता आयच्या वाचपांतली एक वळ आमी घेवया, एक सेंटेन्स. कितें तें?
जेजू म्हणटा पळया, मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासोतो मनीस तुमकां द्वेषितीत जाल्यार, तुमचेर बहिष्कार घालन वा तुमकां केंडून तुमचे नांवच खोटे म्हूण तुमकां तिरस्कार करतीत जाल्यार तुमी कितली बागी. त्या वेळार तुमी संतोष पावा, उल्हासान उडी मारा. तुमी केदाळा अशें संतोषान उडी मारलेलें आसा. फाटल्या दिसांनी असलें कांय घडीत घडलेलें आसा की कुडासा खडा संतोषान उडी मारलेली, उल्हास पावुल्लो आसात की खंयची गणितां. तुमी पार्टी केल्ली, संतोष पावुल्लो. बहुशा तुमच्या पुताक वा धुवेक बरे मार्क्स मेळलेल्या वेळार, ग्रॅज्युएशन जाल्ल्या वेळार, वा तुमकां एक नातू नात दू पूत जल्मल्ल्या वेळार, वा तुमकां पयलो सांबाळ मेळिल्ल्या वेळार, वा तुमच्या कुटुंबाची वा तुमची घरची कोणी परगांवांतून आयिल्ल्या वेळार, वा काजराच्या संभ्रमा वेळार, वा नव्या होकले न्हवरेक घरा आपण सन्मान केल्ल्या वेळार, पार्टी केल्ली, संतोष पावल्यात, डान्स केल्ले, उडासाकडा बरें. ते सकड कारणां बरींच, संतोष पावोंक, संभ्रम करूंक, पार्टी करूंक बरींच कारणां, कांय वायट ना, बरेंच ते. पूण हांगा जेजू संतोष पावा, उल्हासान उडी मारा म्हणटाना असल्या कारणां खातीर संतोष पावा, उडी मारा म्हण तो सांगना. तशें करच्यान कांय वायट ना. पूण हांगा जेजू तसली कारणां दितेना. पूण तो कितें सांगते आसा, तो सांगता पळया, तुमी रडतेली कितली बागी, तुमी हसतेल्यात. तुमी म्हजे शीस म्हणून तुमकां मनीस द्वेषितीत जाल्यार, तुमचेर बहिष्कार घालतीत जाल्यार, तुमकां केंडून उलयतीत जाल्यार, तुमचे नांव पाड करतीत जाल्यार तुमी संतोष पावा, उल्हासान उडी मारा. हे साध्य आसा की म्हाका भोवन आनी बडीनो. ग्रॅज्युएशन जाल्ल्या वेळार, बर्थडे पार्टी आसल्या वेळार, काम मेळलेल्या वेळार पार्टी करच्यांत एक कारण आसा आनी आमकां ते करूंक सुलभ जाता. पूण हांगासर अशें कोणी आमकां नांव पाड करतना, द्वेषितना, केणटना, बेंटतना पार्टी करूंक साध्य आसा की. तर हाची अर्थ कितें, जेजूच्या ह्या उतरांचो अर्थ कितें. भोवन आनी भयणीनो, जेजू आमकां जस्ट पार्टी करूंक सांगतेना, बदलाक ह्या विशयांचेर आमचें चिंताप कशें आसूंक जाय म्हूण तो सांगता. म्हळ्यार जर कोणी तुका रडयतीत जाल्यार, जर कोणी तुका बेजाराय हाडटीत जाल्यार, जर कोणी तुका कश्टान घालीत जाल्यार त्या वेळार तुजी मनोस्थिती कशी आसूंक जाय, तुजे एटिट्यूड कशें आसूंक जाय, तुजे चिंताप कशें आसूंक जाय, त्या समस्यांक, त्या नेगेटिव्ह संगतीक तुवें कशें स्पंदन करूंक जाय. गेनिंग अ न्यू पर्स्पेक्टिव्ह ऑन द नेगेटिव्ह, तें जेजू आज आमकां शिकयता. जिणेंत खंडीत जावन आमकां बऱ्यो संगती मात्र मेळच्यो न्हय, नेगेटिव्ह संगती मेळटात, कश्टाच्यो संगती मेळटात, बेजारायेच्यो संगती मेळटात. आतां असल्या संदर्भार आमी कशें स्पंदन करूंक जाय म्हूण जेजू आमकां शिकयता. एक नवीच दिश्ट, एक नवोचो दिश्टावो आमचे ते रुता करूंक जेजू आपयता. आतां एक उदाहरण हांव तुमकां दितां. तिमोथी म्हणलो एकलो भुरगो आसलो.
आणि ताच्या बर्थडेक ताका एक सायकल हाडून दिची म्हणून ताचे बारीकसो हट्ट. ल्हानसो भुरगो न्ही, सायकल सोडूंक जावंचो तसो म्हणून. आनी तो इतलो सळ करतालो देखून बापायन ताका एक नवेंच सायकल हाडून दिलें. सायकल हाडून दिल्ले उपरांत तो सायकल सोडल्यार पांयांनी चलनासलो. बरें आसूं न्ही, भुरग्यांक तसली एक उर्बा, एक इंट्रस्ट आसता, तें सामान्य. पूण कितें जालें, एका म्हयन्या भितर तें सायकल चोरून गेलें. कोणेंगी चोरून व्हेलें. आतां हाचे तावन मस्त रागार जालो तो. बेजाराय जाली, रागय जालो. आतां आवयक बापायक ही विशय कळटा आसतना आवयन ताका ह्या समस्यांत कशें ताणें स्पंदन करचें म्हूण शिकयलें. पयलें आवय लागीं आपणाचें सायकल चोरून गेलां म्हणून रडोवन सांगतना, रागान सांगतना आवय ताची बोगणां समजता. कोणाकी राग येता, कोणाकी बेजाराय जाता, कोणाकी रडोंक येता, आनी भुरग्यांक म्हणटाना तें आनीक चड आसता. सो आवय कितें करता, ताची बोगणां समजता फर्स्ट. ताच्या उपरांत ही बोगणां जेजूक सांगूंक ती ताका शिकयता. कशें ताणें तिमोथीन येवन तिका सांगलें की, ताच्या आवयक सांगलें की तशेंच ही बोगणां जें कितें ताका भोगता, बेजाराय जाता, दूख जाता, राग जाता, हें सकड जेजूक सांगूंक ती शिकयता. कशें तुवें म्हजे कडेन येवन सांगलें तशेंच जेजू कडेन तुवें सांगूंक जाय म्हणून ती ताका शिकयता. उपरांत ती ताका आयचो वांजेल वाचून सांगता. कशें दुखांत, बेजारायेंत, सुलवणेंत, पिडेंत जेजू आमकां संतोष पावोवंक, उल्हासान उडी मारूंक आपयता म्हूण ताका भुरग्याक तिच्या समजणे प्रमाणे ती वाचून उपरांत विवरून सांगता. आनी अशें जें कितें जेजू सांगता तें फॉलो करूंक ती ताका आपयता. सो कितें केलें तांणी एक पार्टी केली. ही काणी न्ही, पार्टी केली. जें कितें तिमोथीक मोगाचें आसा ताचें रांदप, ताचे डिश तें तांणी प्रिपेर केलें. आनी ह्या पार्टे वेळार देवाक तांणी अर्गां दिलीं. कितें म्हणून, देव सर्व संगती जाणा आनी सर्व संगती ताच्या परमिशना विणे चलना. त्या देखून देवाक तांणी अर्गां दिलीं. सांगतच जे कोणें तें सायकल चोरून व्हेल्लें पळया, ताच्या मोतीक उसवाड दिवंक तांणी मागलें. तें सायकल मेळटा की ना ती दुसरी गजाल, पूण त्या मनशा खातीर तांणी मागलें. आनी उपरांत जें कितें घडीत घडलां म्हळ्यार तिमोथीचें सायकल चोरून व्हेलां, ह्या घडीतावन देव कितें बरें हाडूंक आशेता तें समजूंक तांणी देवाचो आदार मागलो. पळया, खंयचेय घडीत घडिल्ल्या वेळार सडावत जावन आमची दिश्ट वयची ताच्या नेगेटिव्ह सायडाचेर न्ही, पूण आमी आनीकय इल्लें गुंडायेन पळयलें जाल्यार त्या घडिताक एक पॉझिटिव्ह सायड आसता. ती तक्षण आमकां कळना, पूण ताच्या उपरांत ते सवकास तें बेसांव आमकां मेळटा. पूण आमी उदार आसांव जाल्यार, उक्ती आसांव जाल्यार मात्र तें आमच्यान साध्य जाता, नाजाल्यार जायना. त्या देखून आवय ताका कितें करता म्हळ्यार, आतां सायकल चोरून गेल्ले मुखांतर ताका बेजाराय जाल्या, ताका दूख जाला, पूण हाचे तावन कांय तरी बरेंपण येवंक साध्य आसा गी.
तें बरेंपण पळोवचें मन म्हाका दी, म्हाका दिश्ट दी म्हणून ती मागतात. सवकास कितें जालें म्हळ्यार हो भुरगो सदांय सायकलार वेतालो इस्कॉलाक वेताना, पूण आतां कितें जालां, सायकल चोरून गेला. सो आतां कितें जालें ताणें सोलून वचचें पडलें. आतां सोलून वेता आसतना कितें जालें, एक ताका जायते जण नवे फ्रेंड्स जाले. नेगी तुमकां कळीत आसतलें, आमी इस्कॉलाक सोलून वेताले. सो सोलून वेताना सकाळी सांजेर आमकां नवी नवी फ्रेंड्स करूंक मेळटाले. आनी थंयसर येताना आंब्या रुखाक फातर उडोवचें, पणसा रुखाक तें करचें, मागीर चिंचेच्या रुखाक फातर उडोवन सो एक खेळ न्ही. पळया आतां हे सकड ताका सायकल आसलें जाल्यार मेळनातलें, पूण आतां कितें जालें, नवे फ्रेंड्स मेळ्ळे, तांचे सांगता हांसून खेळून मजा करून ताका येवंक साध्य जालें. हें बरेंपण वैगी न्ही. दुसऱ्यान ताच्या मोतीक जायतो संतोष मेळ्ळो. कित्याक हांसून खेळून नाचून येता आसतना ती एक मजाच दुसरी. भुरगीं पोखरीपणाय करतात, पूण ती पोखरीपणां समजता. हांवें म्हळें फातर उडोवचें, ही बरो पोखरीपणां भुरगेपणां न्ही, ती आसचींच. पण हाचे दरम्यान कितें जाता, मोतीक समाधान मेळटा. मोतीक समाधान मेळिल्ल्या वेळार कितें जाता, घरा येवन होमवर्क करूंक, आवय बापायन सांगलें आयकूंक सुलाभ जाता. तिसऱ्यान आतां ताची भलायकी इल्ली बरी आसा. कित्याक सोलून वेचे मुखांतर बरें एक्सरसाइज मेळटा. न्ही मात्र कुडीक मोतीकी. पुढे मग भोवन न्ही बडिनो, ही सकड बेसांवां वैगी न्ही. हाका म्हणटात वांकड्या वाटांनी वा वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव म्हणून. आतां हांगा वांकडे गीट खंयचे, ताचे सायकल चोरून गेल्ले, पूण आतां देवान कशें नीट बरयलें, देवान ताका नवे फ्रेंड्स दिले, ताच्या मोतीक समाधान दिलें, ताका इल्लें फन दिलें. आतां ताच्या कुडीक मोतीक बरी भलायकी दिली. आवय बापायन सांगिल्लें उतर आयकूंक ताका जालें. पळया, एक वायट घडीत घडलां, ओके, पूण त्या घडितांतावन बरें देवान हाडूंक प्रयत्न केला. हाका म्हणटात आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव. ह्या देखून म्हणटा जेजू, तुमकां वायट घडलें जाल्यार, तुमकां नश्ट जालो जाल्यार, तुमकां अन्याय जालो जाल्यार, कोणी तुमचें नांव पाड केलें जाल्यार तुमी बेजार पावो नाकात. बेजार पावचें मनशाचें लक्षण. पूण ह्या स्वभावांत तुमी इल्ले मुखार वचून तुमी संतोष पावा. कित्याक म्हळ्यार हांव तें वायट घडीत बऱ्याक हाडूंक प्रयत्न करतलो. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, हर घडितांनी देवाक अर्घ दिया, किर्तनांनी ताची स्तुती करा, मागणी करा म्हणून सांव पावलून ताच्या एका पत्रांत आमकां सांगलेलें आसा. बेजाराय पावोन, दूख पावोन, हेरांक ती दूख वांटून, तांकांय बेजार करून, तांची मोत विरार करून आमी कांयच जोडूंक वचना. बदलाक जर आमी संतोष पावता, जर आमी सुस्तीकाय दाखयता जाल्यार न्ही मात्र आमी शांतीन जियेता, हेरांकी शांतीन जिवंक आदार दिता. पळय, तो तिमोथीचे सायकल चोरून गेलें. आतां तो बेजारायेंत आसा, तो विरार जाला. आवय बापाय लागीं परतून आनी एका सायकला खातीर हट्ट करता जाल्यार आतां कितें जाता, आवय बापायकी तो विराराय दिता, तांची मोतीची शांती तो बिगडायता. पूण ताचे बदलाक सुस्तीकाय सांबाळली जाल्यार हाका म्हणटात दुखांत संतोष पावचो, बेजारायेंत संतोष पावचें.
उल्हासान उडी मारचे. ही देवाची बसवणी मग पळोवन आनी बडी न्हू, म्हज्या बोल्सांतले उतर न्ही, देवाची बसवणी. त्या देखून जर आमी ह्या प्रमाणे चलता खंडीत जावन आमकां तो संतोष सोडूंक साध्य आसा. त्या देखून आमचें अशीर चिंतापू पयस दवरया आनी जेजून शिकयल्लें असलें विशाल चिंतापू वृता करूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. कितें सांगता? तुजो स्वंत लोक आनी माय बापाचें घर तूं आतां विसर. राय तुजे सुरूपायेक बुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा भक्तेन कर. तुमकां खंय तरी एका घडीत असो उडास येता की ही उतरां आयकत आसतना तुजो स्वंत लोक आनी माय बापाचें घर तूं आतां विसर. राय तुजे सुरूपायेक बुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा भक्तेन कर. काजाराच्या दिसा व्हंकलेक ओपसून दितात न्ही. ओपसून दितना असलीं थोडी उतरां वापरतात. आमी ह्या चेडवाक बरें करून पळयलां, सकयल दवरल्यार मूय वरवतू, वयर दवरल्यार कावळो वरवतू म्हणून. आतां तुमी ताका हाच्याकी सडीत मापान पळयतल्यात म्हणून बरोवसून आमी आमच्या दुवेक तुमचे हातीं ओपून दिता म्हणटात. तशेंच हांगा काजराक आयती जाल्ल्या चलयेक सांगची उतरां हांगासर आसात. आमकां तूं विसरांनी, कित्याक तूं आनी मुखार तुज्या पतीचें जातलें, ताची सेवा कर, ताका नम्रतेन पळय म्हूण. तर कोण हो पती? पती जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी पवित्र सभा जावन आसा ताची व्हंकल. त्या देखून ह्या पतीची म्हणजे जेजू क्रिस्ताची सेवा करची, त्याच्या उतरा प्रमाणे चलचें आमचो धर्म जावन आसा. ती आमची जबाबदारी जावन आसा. ती आमी प्रामाणीकपणान पाळूंक आसा. हाका आदार मागून ही कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो स्वंत लोक आनी माय बाबाचें घर तूं आतां विसर. राय तुज्या सुरूपायेक बुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा भक्तेन कर. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. रावळेरांत आसा राणी, कितली सोबाय तिची. मोतयां भांगारान नेटयल्यांत आंग वस्त्रां तिचीं. रंगा बाणाचीं वस्त्रां न्हेसून तिका राजाशी हाडटात. आपूट औंकारीच्या परिवारासोवे तिका चलयतात. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आनी रायाच्या मंदिरा भितर सरतात. तुका राया जल्मतले जायते कुंवर. तुज्या पुर्वजांचें स्थान ते घेतले. सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांच्या अधीन तूं करतलोय. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमगाच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागतना बायबल डायरी प्रोजेक्टा विशयंत तुमकां परतून उडासा खडोवंक हांव आशेतां. येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयारी करते आसा आनी हाका जे कोणें येदोळूच पेज स्पॉन्सर केल्यात तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोणाक ह्या डायरेक पेज स्पॉन्सर करूंक जाय, तुमची नांवां त्या डायरेर छापूंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका संपर्क करचो. एका नांवा फाटल्यान एका दिसाक आमी 1000 रुपया कलेक्ट करता. ते पयशे दोळे देसानांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आमी वापरता.
आदल्या दिसा तुम्ही असलेंच बरें मन दाखोवन सुमार 10 लाख रुपये आम्ही भुरग्यांक स्कॉलरशिप दिला. तशेंच ह्या पटी तुम्ही तुमचो हात मेळयचे म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता. सप्टेंबराची 15 तारीख निमाणी तारीख. तुम्ही म्हाका संपर्क करचो. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रिटा मस्कुरिनस सकलेशपुरतावन, निकोलस फर्नांडिस सकलेशपुरतावन, फेनिल्ला वेनिसा अंद्रादे गोंया आतां अबुधाबीतावन जल्म दिवस आचरण करच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगातच देवदीन आल्फ्रेड स्टीवन बेंगलोर तावन, बेसिल लोबो विद्याविहार मुंबय तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खरमरीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.